भाग्योंत आर्कांज मिगेलाक मागणे. भाग्योंत आर्कांज मिगेला, आमच्या आस्कार्या सोर्गीच्या फौजेच्या अनोदवंत कुरा, आमच्या झुजान तूं आमकां पाव. मुखेल शक्त्यो काळोखाचे राज चलयतले, खोटे ओतमे हांचेर सोगल्यांचेर झूज करूंक तुजो आदार आमकां दी. देवान आपल्या सारक्याच्या आमकां रोचल्यात आनी उत्सांबळान देवान देंवचाराच्या गुलामपणांतले आमकां सोडयल्यात. तर तुजो आदार आमकां दी. तूं पवित्र सोबेचो राखणो आनी सांबाळणार म्हूण तुका ती बोव मान दिता. सोडयलोल्या ओतम्यांक स्वर्गार पावचे पासून देवान तुज्या हातांत ते घातल्यात. सैतानाचे गुलाम जायना जावच्याक आनी पवित्र सोबेक ताणें कांयच वायट करिना जावच्याक ताका आमी पांयां तोळां मोस्तूंक देवा लागीं कृपा मागून घे. देवान बेगीनूच आमची काकूत करच्याक ताका आमची मागणी भेटय. अशें जावं. आमेन. गीत आमी गावया A11 पेज नंबर 5. देवा तूं आमचो ओरूम. A11. देवा तूं आमचो ओरूम, तुका पोसूंक वोंदूंक येता. देवा तूं आमचो शिवा, जिवीत तुका भेटोवंक दिता. बापाक पुताक आज्ञा वोंदून मोहिमा सासना. बापाक पुताक आज्ञा वोंदून मोहिमा सासना. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. ह्या पवित्र मिसान देवाक मानता तसली जावंक आनी ताका बुजूंक आमी आमची काळजां मनां तयार करुया. आमी वायट केलोलें चुकलोल्या आमच्या जिविताचेर देवाचें बोगसणें आमकां मागुया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासून भाग्योन सदांच आंकवार मुरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हणून प्रार्थून मागता. आनी सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, तूं ओगोणीत मोवाळायचो बाप. तुजे लागीं मागतोल्यांक तांकां फावो जाता जाल्ले परत चड आनी ताणें आशिल्ले परत चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर्व आमची पातकां भोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. बागिबोन पावलोन
गालेसेकारांक बरयलोलें चिटी वेली वाचप. बावा भयणानो, जाणें तुमकां क्रिस्ताची कृपा जोडूंक आपयल्यात, ताका इतले बेगीन सांडून दुसरें कसलेंय शुभ वर्तमान तुमी दवरलां म्हूण म्हाका अजाप दिसता. दुसरें शुभ वर्तमान आसा म्हूण न्हय, बगोर क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान दोसूंक सोदतात तसले थोडे घुस्पावणार तुमचे मदें आसात. पूण आमी तुमकां परगट केला ते शुभ वर्तमाना भायर कोणूय मनीस आमीच जावं तो वो स्वर्गार तावन आयलोलो तो एक देवदूत जावं दुसरें एक शुभ वर्तमान परगट करीत बी ताचेर शिराप पडूं. आदी आमी सांगलां तेंच आतां आनीक एक पावट सांगता. तुमी मानून घेतलां त्या शुभ वर्तमाना भायर कोण दुसरें एक तुमकां परगट करीत बी ताचेर शिराप पडूं. आतां हांव कोणाक मानोंक सोदतासो तुमकां दिसता? मनशाक वो देवाक? वो मनशाक खुशी करूंक बी हांव भायर सरलां होय? आजून वेर मनशाची खुशामोद करूंक जोर हांवें सोदलोलें तर क्रिस्ताचो सेवक हांव जावचो नासलो. सांगता तें समजून घेयात. बाबा भयणानो, हांवें परगटलां तें शुभ वर्तमान मनशाचें पदरचें न्हय. खंयच्याच मनशान म्हाका तें दिवंक ना वो कोणेंच म्हाका तें शिकोवंक ना. बगोर जेजू क्रिस्तान तें म्हाका उक्तें करून सांगलां. देवाचें उतर हें. देवाचे बोड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. बरोबर म्हणुया. सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां उंचलीं व्हरतीं. ताचेर संतोसतात तांणी ती नियाळची. सबाब सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. आपूण करता ते सगल्यांत तो नितीवंत आनी विस्वाशी. सगळे ताचे कायदे विस्वाशीपणाचे. सासणाच्या सासणांक तारायलोले प्रमाणीकपणान आनी स्वता पोरमोणे मानून हाडलोले. जबाब सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. आपले पोरचेक तो सुटका दिता. आपलो कोरार सासणांक स्थापून दिता. पवित्र ओचीत ताचें नांव. ताची वाकाणणी तोगता नितेकाळी. सबाब सर्वेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbesporak soy, soy, sorbesporak soy, soy, sorbesporak soy, soy. Sorbesporak soy, soy, sorbesporak soy, soy, sorbesporak soy, soy. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Sorbesporak soy, soy, sorbesporak soy, soy, sorbesporak soy, soy. Sorbesporak soy, soy, sorbesporak soy, soy, sorbesporak soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं.
लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू कोसाक लावंक एका धर्मशास्त्र्यान उठून अशें विचारलें, गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, सुमृतीन कितें बरयलोलें आसा? थंय तूं कितें वाचताय? ताणें परतीपाळून म्हळें, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बळान आनी सगल्या तुज्या मनान तुज्या धुनिया देवाचो तुवें मोग करचो, आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हळें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो परतीपाळ केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुजालेतावन देंवून येतालो. वाटेर तो चोरां नागवण्याच्या हातांत सापडलो. ताणें ताचे कडे आसले तितलें खाण घेवन ताका घाय पडसर मार घालो आनी ताका अर्द मेल्लोसो केलो सोडून ते पळून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एकलो यादनीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सोरोन तो चलत रावलो. तसोच एक लेवीत तेवशिल्ल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सोरोन फुडें चलत गेलो. पूण एक वाटसुरो सामारकार तेवशिल्ल्यान वेताना ताचे सोरशी पावलो आनी ताका पळोवन ताका ताचे चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो, तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे घाय बांदले, ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एका कणावळींत व्हरून ताचो परमोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून कांदोळकाराक दिले आनी म्हळें, ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओगलो खर्च तुका जाय जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. हे तेगा भितर कोण आपूण चोराच्या हाताक सापडलेल्याचो पेलो जावंक दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली, ताचे थंय दया केल्ली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुय तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाशा भाव भयणीनो, आयचो विशय आनी शुभ वर्तमान मॅच जातात. आमच्या स्क्रिनीचेर तो विशय घातलेलो आसा. हो काळ पेस पिडीचो काळ आनी ह्या काळान आमी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां हो काळ एके भाशेन ही संदी दिता. The pandemic is a time to reach out to the needy. गरजेवंतांचो हुस्को आनी तांकां आमचो मोग दाखोवपाचो हो काळ. शुभ वर्तमान जेजून तें सांगलें, तुजो मोग कोत्ताय तेचोच तुज्या पेल्याचोय कर. आनी म्हजो पेलो कोण? जो गरजेवंत, जो त्या वेळार आकांताक सांपडलेलो आसा, जाका तुजी गरज आसा, तो पेलो. तुजी गरज आसा तो मागीर कोणूय जावं, तुजो भाव जावं, तुजी भयण जावं, तुजी गोची जावं, तुजी शेजारची जावं, रस्त्यार कोण तुका मेवता तो जावं, कोणूय जावं, त्या घडयेक गरजेक सांपडला तूं ताका पाव, ताका आदार कर. म्हाका अशा भाव भयणीनो, जेन्ना लॉकडावन जालोलें जायतो वेळूय आसलो, पूण इगोर्जीन सदांच मिसां चलतालीं. आमचे मागणें जें आमी करूंक जाय तें आमी कोत्ताले, आनीकूय दुसरोय वावर जाय ते कोत्ताले. त्या दिसांनी हांव जायते पावटी म्हज्या जनेलांतल्यान, ऑफिसाच्या जनेलांतल्यान हांव जायते पावटी भायर पळयतालो, नदर मारतालो. आनी ह्या आमच्या गार्डनांत एक झाड आसलें. 2 वर्सां हांवें त्या झाडाचेर नदर मारूंक ना. पूण हे पावटीक जेन्ना हांव गार्डनाक पळयतालो, ह्या झाडाचेर म्हजी नदर पडली. आनी हें झाड किरीत भाशेन मायाच्या एप्रिलाच्या म्हयन्यान गरमेच्या काळांत त्या झाडाक जायतीं ग्रीन पानां आनी सारकें पानान भरलोलें झाड. आनी त्या झाडाक 2 फुलां, जायतीं फुलां. आनी हें पळोवन म्हाका एके भाशेन खुशालकाय भोगताली. मागीर डेली ताजेर नदर मारता मारता हांवें आनीकूय जायत्यो वस्तू ह्या झाडा भोंवतणी पळयल्यो.
पयले सुवातेर हांवें पळयलें हे कोमाले भोंवताले आनी कोमाले भोंवतात म्हणटच आमी जाणा हे कोमाले ज्या सुवातेर फुलां आसात त्या सुवातेर हे कोमाले भोंवतात ताचो तो रोस काडटा नॅक्टर आमी म्हणटा तो हानी आसता तातूंत ते काडटात मागीर हे मूस भोंवताले तेय खातात ताचे उपरांत हांवें पळयलें हे मोठेले पळय ते काळे मूस पळय आमच्या घरांत रातचे येतात तांचे हेल्मेट आसता तकलेचेर तांचे मुसाचे जोड्डे म्हणटात तांकां आमी हेल्मेट पळय काडले तुमी जमडीर मारल्यार ते उसळतात मार लागून कितें हेल्मेट वयल्यान आसता ते काळे रातचे घरांत भोंवतात तेय थंयसर घुस्पतात मागीर हांवें पळयलें एक बासाची 2 शेवणीं आनी ताचो कलर बरो सुंदर ती येवन ह्या फुलांचो रोस पितात अरे हांवें शेवणीं पितात ते पळोवंक ना मूस पितात कोमाले पितात गांजील पितात ते पळयल्यात पूण शेवणीं पितात ते पळोवंक ना म्हणटूच शेवणाकूय थंयसर हांवें पळयलें आनी एका दिसा ह्या झाडाचेर आनी झाडां भोंवतणी हांवें हे तोपये पळयले आतां तोपये कितें करतात ओके मूस आनीक हे शेवणीं आनीक कोमाले जे आसात ते घोडेक तो रोस तो हानी ते पिवंक आयले मोव पिवंक आयले जाल्यार तोपया थंयसर कितें करतात हांवें एका प्रोफेसराक फोन मारलो आनी सांगलें जे कोण झुऑलॉजिस्ट पळय आसले बॉटनी झुऑलॉजी तसल्या प्रोफेसराक फोन मारलो हांवें म्हणलें अशें अशें घडटा आनीक थंयसर हे तोपये आसात कॅमेलियन आमी म्हणटा ते कलर चेंज करतात तसले तोपये आनी म्हाका सांगूंक लागलो प्रोफेसर ते तोपया थंयसर बेश्टेच नात पळयत राव कितें घडटलें हे तोपये हे कोमाल्याक हे पिसोळ्याक आनीक हे जे गांजील पळय आसात मूस पळय आसात तांकां धरून खातल्यात आनी तशेंच जालें एका दिसाक सांपडलो हो तोपयो आनी हांव पळयतां पळयतां येद्या मोठ्या गांजिलाक हाणें धरला आनी फादर झेवियर थंयसर गार्डनांत काम करतालो हांवें म्हळें ताचो फोटो काड म्हाका अशें भाव भयणीनो हें सगलें पळोवन उमेद दिसताली बरें दिसतालें आनी मागीर आतां पळयात म्हजें हें चिंतप नियाळ ह्या झाडाचेर गेलें आतां झाडाचेर झाडाक आसात पानां आनी फुलां पूण ह्या पानांचो आनी फुलांचो कसलोच फायदो हे झाडाक ना पूण कोणाक फायदो कोमाल्याक फायदो त्या पिसोळ्याक फायदो त्या मुसांक फायदो त्या शेवण्याक फायदो आनी शेकी तो तोपयो ताकाय फायदो 5 जाण जाले 5 जाण ह्या झाडाचो फायदो काडटात आतां आनी 6वो फायदो तो म्हाका ते पळोवन खुशालकाय भोगता 6 जाण ह्या एका झाडाचेर आतां डिपेंड आसात तांचे सर्वायवल आमी म्हणटा म्हजे घोडेक त्या झाडाचेर डिपेंड फकत खुशालकायची वस्त फाव जाता जाल्यार हे झाडाक कितें मेवता म्हाका अशें बाबडी न्हू झाडाचें सोय कितें झाड आपल्या लागीं आसा तितलेंय हे सगल्या 5-6 जाणांक ह्या रोसडेक तें दिता आपल्या लागीं आसा तें दिता पूण झाड केन्नाच दिवन दिवन मरना जितलें झाड ह्या शेवण्याक व मुसांक दिता तितलेंय आनिकूय फुलां जातात तितलीं आनिकूय पानां जातात आनी गरमेच्या दिसांनी ह्या झाडाक कसलेंच वायट जायना जितलें आपुणूच त्या ह्या रोसनेक तें दिता तितलें हें झाड आनी ग्रीन जाता आनीक फुलांनी भरता म्हाका अशें भाव न्हू जो मनीस आपल्या जिवितांत काळजांत तावन दुसऱ्या कोणाकूय कितेंय दिता तो खाली जायना तो सोंपना हें म्हजें नियाळ आनी आयच्या ह्या विशयाक तें लागता आयचो विशय आमकां सांगता एके भाशेन आमी एक हॅबीट एक चाल एक वर्च्यू एक गूण आमच्या जिवितांत उत्पन्न करूंक आनी तो जिवंक हो काळ आमकां संदी दिता दुसऱ्याक पावपाचो गूण दुसऱ्याक आदार करपाचो गूण दुसऱ्याक बरो करपाचो गूण आमी जिवंक हो काळ आमकां संदी दिता आनी हांव जेन्ना ह्या 4 म्हयने लॉकडावन जालोलें मार्च एप्रील मे त्या म्हयन्यांनी आमच्या गांवच्या लोकांक सांगता कितें भाशेन आमचे सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच आनी उलोवले पंच पळय आसले तांचे सांगता जायतो वावर केलो लोक कितें उलयतात तें हांव नकळो म्हजें सांगता म्हजी आनिकूय टीम आसलोली तांचे सांगताक हांवें जायतो वावर केलो त्या भायर जायते लोक येवन म्हाका सांगता फादर हें मातशें दवर तुका हांव जाणा तूं बरो वावर कोत्ताय दी कोणाक गरजेवंतांक जायते लोक येवन म्हजे लागीं त्या दिसांनी पयशे दिवन गेले हांव भितालो घेवपाक पयशे कित्याक
लॉकडावन जाल्लें आसा, लोकां लागीं पयशे आसत नासत, बँक उक्ती जायत जाय ना जायत म्हूण म्हाका भिरांत दिसताली. फादर तूं भियेनाकाय, दवर पयशे. जायत्या लोकांनी वावर केलो. म्हाका भाव भयणीनो, हें सांगूंक सोदतां आख्या संवसाराक ह्या आल्तराचेर उबो रावन हांव सांगूंक सोदतां. आमची मिसां संवसाराक लोक आयकतात. इंडियेंत गोंयांत किरीत भाशेन करोडांनी इगोजेन पयशे मोडले. करोडांनी कसल्यांक मायग्रंट्सांक पावपाक, गरजेवंतांक पावपाक, स्पेशली लॉकडावन जे आसलोलें तांणी इगोजांनी आपले पयशे मोडले. विन्सन दी पॉल ग्रूप आसा तांणी आपले पयशे मोडले. आमचे कपल्स फॉर क्रायस्ट तांणी मोडले. कोण दुसऱ्या संस्था आसात इगोजांनी तांणी मोडले. चॅरिटी आमचे आसात तांणी मोडले. हाचो हिशेब एक दीस आयलोलो आमच्या हेजेर म्हाका उगडास ना, पूण करोडांनी आमी त्या दिसांनी आख्या भारतांत कॅथलीक चर्च पळय आसा तो आमी गरजेवंतांक पावल्यात. सगळ्या डायसिजींनी बरोच जायतो देस्पेस करून एके भाशेन आमी आमची इगोज माता गरजेवंतांक सांगाताक आसा म्हणून आमी हे सुबेमाचार समाजाक आमी स्पश्ट करून दाखयलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या खासगी जिवितांत हो विशय आमकां चड गरजेचो. क्रिस्तांवपण तुज्या पेल्याचो मोग कर. क्रिस्तांवपण तूं गरजेवंताक पाव. तो मागीर कोणूय जावं. आख्खोच पवित्र पुस्तक जरी तर तूं वाच आनी किरीत भाशेन तुमचे लागीं वेळ मेळता जाल्यार प्रोवर्ब्स म्हणून मुण्यो म्हणून एक आदल्या करोनांत पुस्तक आसा. तातूंत पळय इतलें बरयलोलें आसा. गरिबांक कशें पावोंक जाय, कशें पावोंक जाय, एक एक वस्त ताचेर बरयलोलें आसा. जायतें बरयलोलें आसा. हांव मागतलो आसलो, वेळ आसा जाल्यार वाचात तो आदल्या करोनांतलो बूक. ताचें नांव प्रोवर्ब्स मुण्यो म्हणून. आनी इतलें बरयलेलें आसा. अशें एक सुवातेर बरयलां, जरी तर कोणूय तुजो शेजारी तुजे सोरशी आयलो गरजेवंताक आकांताक सापडोन, तो म्हणटा खाली हातान ताका परत धाडिनाकाय. डोंट सेंड हिम बॅक. इफ समवन कम्स टू यू for his need, don't send him back, and especially if you have that resource with you. जेन्ना तुजे लागीं आसा आनी आसून पासून तूं परत धाडटाय, असलें करिनाका म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. परत त्या मुण्यांतलेंच हांव कोटेशन तुमकां उडास करता. अशें म्हणटा, जेन्ना तूं कोणाकूय गरिबाक पावताय, गरजेवंताक तूं पावताय, तुवें ते सुरवंडाराक, सर्वेस्पर देवाक तुवें तें दिलें अशें म्हणून थंयसर बरयलोलें आसा. आनी परत परत तेंच आमकां देवाचें उतर गरजेवंताक पावत म्हणून आमकां सांग. आनी म्हज्या भाशेन हें खरें क्रिस्तांवपण. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी म्हजो पर्सनल एक्सपिरियन्स तेच भाशेन सायंटिफीक रिसर्च पासून म्हणल्यार आमी कोताक येता सायकोलॉजिकली तरी 100% शुअर. जेन्ना तूं कितें एक बरी वस्त दुसऱ्या पासत कोत्ता खुशालकायेन, खऱ्या मनान तूं कर, कितेंय कर. तुजो वेळ, तुजे लागीं कितें आसा तें दी, ओ कितेंय एक बरी वस्त कर. कितें जाता, आमच्या भितर ती कॅमिकल्स आसतात. कुडींनी कॅमिकल्स, हॉर्मोन्स आसतात. आनी थोडे कॅमिकल्स जे आसतात, ऑक्सिटॉक्सीन काय कितें म्हणटात ताका हांव नाका नांव, ते कॅमिकल मनशाच्या कुडीन भितर जेन्ना आमी एक बरी वस्त करता ते कॅमिकल एक्टीव जाता. आनी ते कॅमिकल एक्टीव जाले की ना भितरल्यान थंयसर खुशालकाय येता. हे हांवें जायते पावटी पळयलां. जेन्ना कितेंय बरी वस्त जाल्या म्हज्या हातांतल्यान एक भितरल्यान खुशालकाय. इट्स अ फिजिकल थिंग. It's not only psychological, but physically, when you do something, there is a reaction in your body, and that chemical creates that reaction and produces joy and happiness when you do some acts of kindness or charity. जेन्ना तूं बरे वस्त करता ते कॅमिकल भितर उत्पन्न जाता आनी ते कॅमिकल तुका एक खुशालकाय प्रोड्यूस करता. इट्स प्रूवन एंड प्रूव केला सायंटिफिकली. सायकोलॉजिकल तर तें डेफिनेटली श्युअर कित्याक तें आमचें डिपार्टमेंट. म्हणटच मोगाच्या बाबडे न्हू, खुशाल जावंक सोदता ह्या संवसारान, दी. That's a statement. If you want to become happy, give. By receiving, you cannot become happy. तूं घेवन तुज्यान खुशाल जावंक जायना. तूं खुशाल जावंक सोदताय, the best happiness in this world is by giving. मादर तेरेसा म्हणटाली आसली, दी
दीत राव तुका दुखोसूर. गिव, कीप ऑन गिविंग टील इट हर्ट्स यू. हे भाग्यवंताक ह्यो वस्त सजमतात. म्हणटोच खरो खुशाल जावंक सोदताय दी. कितें दी? हांव नको. तुज्या लागीं घडटा ते पळय, तुजो वेळ, तुजे गूण, तुजे रिसोर्सीस, कितेंय दी. आनी मागीर पळय, सायकोलॉजिकली इट हॅज एन इफेक्ट. जेन्ना तूं कितें बरें करताय, दुसरेंय बरें करूंक फुडें सोदताय. हाचो एक तुका परिणाम हांव तुमकां सांगता. जेन्ना आमच्या गांवांतल्या कोणें तरी बऱ्यो चिंतपांनी जे PPE किट्स म्हणून तुमी तर पेपराचेर वाचलोलें आसतलें, ते आमी एक 100 PPE किट्स करून ताचो देस्पेस 1.5 लाख जालो. आमी व्हरून मडगांवां कोवीड सेंटर हॉस्पिटलांत ते दिले आनी ताचो रिपोर्ट पेपराचेर आयलो. पेपराचेर येतना दुसऱ्या दिसा म्हाका खबर नासली पेपराचेर आयलें म्हणून. म्हाका एकट्या फादरान फोन मारलो आनी म्हणूंक लागलो, फादर हांव तुका वळखना, तो म्हापशेचो कोण ते वाटेन फादर आसा, हांव तुका वळखना, पूण तूं कितें कोत्ताय तुमच्या गांवांत लोकांक सांगता, परबी तुका शबासकी, तुका बरो वावर तुवें कोत्ताय. फादर आमच्या तकलेन ही वस्त येवंक ना, पूण तुमी केल्यो बरें आसा, पूण एक मातसो उडासूर म्हजे लागीं घडटा ते भाशेन हांव तुका कितें तरी धाडटा ह्या तुज्या देस्पेसाक. इट्स कॉल्ड चेन रिएक्शन. वेन यू डू समथींग गुड, देर इज समवन एल्स ऑल्सो गेट्स इन्स्पायर्ड बाय दॅट. Not for a fame and name, but it has a chain reaction. The kindness has got a chain reaction. म्हणटोच पयलो इफेक्ट बऱ्या करण्याचो, physically and psychologically you get good feelings inside, and yes, you become highly positive and happy. तूं बरो जाताय जेन्ना तूं बऱ्यो वस्त कोत्ताय तेन्ना तूं बरो जाता कुडीन. तशेंच आमचे मेंटली आमी बरे जातात, खुशालकाय येता आनी खरी खुशालकाय. इट्स क्रिएटेड, नॉट टेम्पररी. एक भितरल्यान कुडीची खुशालकाय ती. त्या भायर जेन्ना आमी बरो वावर कोत्तात, नांवाक लागून न्हय आनीक आमकां व्हडपण जोडून घेवपाक न्हय, पूण जेन्ना बऱ्या मनान वावर केलो थंयसर चेन रिएक्शन सुरू जाता. तुका आपोवन दुसरेंय करूंक फुडें सोदतात. कायंडनेस इज ऑलवेज हॅज गॉट अ चेन रिएक्शन. पळयात करून तुमच्या जिवितांत. एकूच एग्जाम्पल हांवें दिलां. तिसरे सुवातेर मादर तेरेसा सांगता ते भाशेन दुखोसूर करात. हाचो अर्थ कितें जायत? जायते पावटी तुमी एक वस्तुरी आमचीच गांवची भयण म्हजे सांगता वावर कोत्ताली ह्या लॉकडावनांत, आनी वावर कोत्तना तांकां लोक तातूंत थोडे PPCचे वांगडी नासले, जे कोण बरे देखणार आसले ती म्हजे सांगाताक आसली. लोक जातात तूं PPCचे वांगडी न्हय जाल्यार तूं कित्याक कोत्ता? असली आमची चिंतना. अरे बाबा कोण बरो कोत्ता तो PPCचो जावं, विन्संती पॉल जावं, तो कोणूय जावं, कितें आमची चिंतना? असले आमचे लोक आसात. हांव समजना म्हाका. अरे बरो कोत्तल्याक पासून क्रिटिसिजम समजना ही वस्त म्हाका. हें आमचें क्रिस्तांवपण न्हय. बरें कोत्ता ताचेर नदर घालात. कितलें केलां, कशें केलां, खंयसान हाडून केलां ताचेर नदर नाका. बरो केलां ताचेर नदर घालून त्या बाबड्यान तांकां एप्रिशिएट करात. दुसरे सुवातेर जायते पावटी मागीर जेन्ना आमी बरो करून पळय आमकां क्रिटिसिजम मेळटा तेन्ना जायतो लोक कुशीक सोदतात. फादर नाका, आमी कितलोय बरो कर, वायट ते येताच. आनी हांव जाणा मादर तेरेसा सांगता ते भाशेन दुखोसूर दी. लोक म्हणटलेच तूं बरेंय कर वायटूय कर, लोक तुजे आड उलयतलेच, पूण बरो वावर बंद करूंक जायना. नेवर टू स्टॉप गुड थिंग्स. कीप ऑन डुईंग टील इट हर्ट्स. म्हणटोच कित्याक हो आमी बरो वावर कोत्तात तो देवाक कोत्तात. आनी हेंच त्या प्रोवर्ब्साच्या पुस्तकांत परतूय बरयलां, तूं पळय कोणाक बरो वावर कोणाकूय कितें बरें कोत्ताय तो तुका फारीक करचो ना, पूण सर्वेस्पोर देव तुका फारीक कोत्तलो. Don't expect when you do something good to your neighbor, he will never pay you back. But God will pay you back because God does not remain in your debt. And देवाचें उतर आमकां सांगता, देव तुज्या रिणांत रावना. ताका केलां तें म्हाका केलां जाल्यार तें सगळें देवाक केलां. देव तुज्या रिणाक रावचो ना. तुज्या आकांताच्या वेळार तुजो गोडेक शेजारी तुका पावना, तुजो पेलो तुका पावना, कोण तरी पावतलो. बिलीव दीस.
But don't do things for the sake of expectation that you will get things in return. No. Do for the sake of doing. दी कोर तुजे लायक घडटा ते एज अ ड्युटी. डू इट. इतलेंच. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें क्रिस्तांवपण, पेल्याचो मोग, पेल्याची सेवा चाकरी, आनी ह्या पेस पिडेच्या काळांत जायत्या जाणांक हें करपाक संदी मेवली, आनी हें जेवपाकूय वसलें जिवीत जेवपाकूय संदी मेवली. जाल्यार आनिकूय हो काळ सोंपोंक ना. आनिकूय जायत्या लोकांक कडेन त्रास पडटले, खोस पडटले. एकामेकाचे आमी चिंतुया, दोळे उक्ते धरुया, कान उक्ते धरुया, पळोवपाक दुसऱ्याचे कोश्ट, सजमोवपाक आयकोपाक दुसऱ्याचे हाल, आनी आमचे हातूय लांब करुया. लांब करून ज्या सुवातेर कोणाक पावतात त्या सुवातेर ते हात पावोनी आमचे पांय थोडे सुडसुडीत करुया. चलोन जांकां आमची गरज आसा थंयसर आमी चलोन पावंक. आनी हे भाशेन मोगाच्या बाबडीनो, जेजू म्हणटा आयज शिवबर्तमानांत वच आनी तुवें तशेंच कर. गेल्ल्या वर्साचो विशय तो. ते भाशेन आमी बरे सामारिकार जावया. आनी ताचो इफेक्ट तुमकां सांगलां, दिवन तें झाड केन्नाच सोंपोंक ना. आमी दितात तेन्ना आमी केन्नाच सोंपोंक नात, पूण देव तुका आनिकूय बोधता. हें म्हजो अनुभव. हो म्हजो अनुभव. जायते आसा सांगपाचें. अनुभव भायर अनुभव आसा सांगपाचें वेळ ना. म्हणटच आमी बरे सामारकार जावया. आमच्या शेजऱ्या मदें, समुदाया मदें, रस्त्याचेर, खंयच्या सुवातेर, आनी थंयसर बरे मनीस जावन गरजेवंताक पावून आमचे क्रिस्तांवपणाचो सैम, आमचो कॅरेक्टर थंयसर आमी दाखोवया. गीत आमी गावया. C1, पेज नंबर 28. आमचे दोन हात उबारून. C1. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुजेच बरेपणा आटा उंड्या सोऱ्या दाना जातली रोगडी जाताय आमकां. जिवीत दिवपी खाणा पिवणा आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जाव तांचो मोग ओपुया. म्हज्या भावणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान स्वरूप दिदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलें तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सडवणेची पवित्र रीत संबरंबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळे आनी सुरवताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरपता
जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टाव थीर बरवशान ताचे मोहिमेक येण्याक वत्रेकताव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Povit, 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 Don parazzo sorbe sportu, surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. Sorgi tuka soy soy, sorgi tuka soy soy, sorves poraci navin yeta taka soy. Sorgi tuka soy soy, sorgi tuka soy. पापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालसिंतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण परगोट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आकवार मुरी देवाचे माये सांगाती बागेवन जुजे बागेवन दोरमदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोर पदवेदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमी सगळीं देवाची भुरगीं आनी देवाचें सोयम मोगाचें सोयम आमचें तें सोयम आमी करून एकामेकाक मोगान आमी तांकां आदार दिवया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक काजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेले संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी हे देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजू घेवंक जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बोड उपकार गीत आमी गावया यू टू आमी 5वो आनी 6वो श्लोक गायतले यू टू Zus tuce, soit tuceți Jesu, mingenic fudariac doru, ancia cerac necal susu, soit tuceți zatolețam ce, cursaia moi me Cursanteanam kazoit ditai Bapa chat mea chanava Tuci vam dava kani sosna बागून मिगेल आमचे पासत विनोती खोल जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा देवदूताच्या आनी मनशाच्या मुण्यारपण तुवें सोपून मांडवळीन थारायलाय तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन देवाचो आदर आसूं आमचे थंय आमेन San Miguel, patrona
देवान तुका विंचून काढला जावच्या कुवोर आंच बोडव्याचो कुशालकाय नायच्या दिसा आर्गा दिता तुका आयज आमी मागूंक आयल्याव हांगा दिनी आनी करपा कुशालकाय नायच्या दिसा आर्गा दिता तुका आयज आमी मागूंक आयल्याव हांगा दिनी आनी करपा सामिगे पात्रोन आमचो आनी आमचे फिरगोचेचो देवान तुका विंचून काढला जावच्या कुवोर आंच बोडव्याचो देवान तुका विंचून काढला